रचणाराची महिमा आणि मनशाची वडवीक. सर्वेस्परा आमच्या सम्या, कितले वर्ते नाव तुझे सगळे पृथ्वीर. मुळबा वयर तुवें तुझी महिमा विस्तारल्याय. ल्हाना भुरग्यांच्या आणि दुधाच्या बाळांच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय. अशें तूं तुज्या दुस्मानाक कालते करताय. तुज्या वैरींचे आनी विरोध्यांचे तोंड धांपयताय. तुज्या हातांनी केल्ल्या आकाशाचेर तुवें कसयल्ल्या संद्र आनी नखेत्राचेर म्हजी नदर घालतना हांव चिंतां. मनीस कोण तुवें तसो उगडास करच्याक, मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक. तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लो ल्हान केलाय. महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय. तुज्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय. सर्व वस्तू ताच्या पांयां तला घाल्याय. बकरे आनी गोरवां, रानांतल्यो मनजाती पर्यंत, आकाशाची सुकणीं आनी दर्यांतली मासली, सागराच्या वाटांनी भोंवता ते सगळे ताचे आधीन केलाय. सर्वेस्परा आमच्या सोम्या, कितले वर्ते नाव तुजे सगळे पृथ्वीर.